गोंयांत जो विध्वंस चल्ला म्हणजे दोंगर कापणी म्हण रेस मोगोस वाठारांत आमी तुमकां सदांच उलयतना पळयता. सदांच तुमीच आमकां एकटेच उलयतना दिसतात. आतां सांकवाळे जे चल्ला पळय भुतानी प्रोजेक्ट, थंय सगळे लोक एकठांय जावन तेजेर एक्शन घेतात म्हणजे उलयतात. हांगा तुमी एकटेच, बाकीचे लोक चडशे दिश्टी पडना. हाजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाय? पळय, लोकांक बुकाचो इम्पोर्टन्स कळोंक ना आनी थोड्यांक कळ्ळा पळय तेंकां सिरियसनेस ना. हे दोन गोष्टी आसा. त्या वेळार ते जागे येतले पळय तेन्ना उशीर जाल्लो आसतलो, पूण तेंच्या भाशेन राजेश जावळकर जावंक सोदिना. हांव सदांच म्हणटा, वन मॅन आर्मी हांव कितें करूंक शकता पळय ते सगळे एकठांय करूंक जावचें ना तेंचे कडेन. कित्याक म्हाजे कडेन वील पावर म्हाजे कडेन आसा, सेल्फ कॉन्फिडन्स आसा आनी जे विशय हांवें पळय घेतल्या न्हू ते सुटावो केल्लो आसा. उदकाचो म्हण, गार्बेजचो म्हण, रस्त्याचो म्हण, इल्लिगल पंचायत बिल्डींग म्हण, 100 कोटीचो प्रोजेक्ट म्हण, CRZ वायलेशनाचे म्हण, डेमोलिशनाक हांगा थोडी सील केल्ली आसा हेंच्या CRZ. पण विशय हांवें खंयचोच सोडूंक ना. दिसता म्हाका गांवच्या लोकांनी भायर सरचें म्हणून, पण म्हाका आजुनूय खात्री आसा वो उजो पेट्टलो आनी गांवचे लोक रस्त्यार येतले. कित्याक हे राजेश दाभोळकर एकट्याची लढाई न्हू, ही प्रत्येक अस्तित्वाची लढाई. प्रत्येकाच्या घरांत पळय जी भुरगीं आसा येणाऱ्या काळान आपल्या आवय बाबाक प्रश्न करतले, ज्या वेळार पळय हें सुरू आसलें तेन्ना तुमी खंय न्हिदलेली काय म्हणून, खंय आसली तुमी काय म्हणून. आमकां झाडां पेडां पळय आमच्या भुरगेपणांत पळयताली ती खंय गेली तेन्ना तुमी खंय आसले. हे प्रश्न करच्या पयलीं खरें म्हणशाल्यार प्रत्येकान भायर सरपाक जाय. आयज वायनाडान केरला जो इन्सिडंट घडला परत तेच सांगता कारण आहा तेका. कित्याक आमकां लागून मांडवी आसा. येदा कदाचित समज कितें जालें न्हू जाल्यार मांडवींत आमी व्हांवून वयतले लोक. आतां अशीच ज्योत येवंक शकता फुडें आमकां सेल्फ जॅकेटां घालून थंय सकयल कोण रावता पळय 200 घरां तांकां न्हिदचें पडटलें. हेंकां मग आजून कळना. परत उलो मारता गांवच्या लोकांक भायर सरा. हेंचे पळय जे प्रकल्प येता ते आमच्या गांवच्या लोकांक काडीचोय फायदो ना, फक्त आमचो विनाश करपाक येयल्ले आसा. आमचे रोड पयशे 6 मिटराचे आसा. मेगा प्रोजेक्ट येता पळय तेन्ना 10 मिटर रस्ते आसचे पडटा. लायटीचे तुका प्रोविजन आसचें पडटा, उदकाचें प्रोविजन आसचें पडटा, गार्बेजचें प्रोविजन आसता. हे प्रोविजन न करता पणजेन आनी सेक्रेटरीन बसून हेंच्यांनी फायली पास केल्ल्यो आसा. हितून कोण पंचायत मंडळ म्हण, आमदार म्हण, कन्सर्न मिनिस्टर म्हण सगळे मुगो हमामे सब नंगी आसा. आनी म्हाजो अशें म्हणपाचें आसा की ह्या बिल्डरान हेंकां सगळ्यांक गोरवांक पळय गोठ्यान बांदता पळय तशें सगळे हेंकां मुगो पॉलिटिशियनान तेंच्यांनी बांदलेल्या. तांकां लागून हे मुगो शब्द काडपाक तयार ना. आयज जो हांवें केदाराक उलयता आसतना पयलो आमच्या आमदाराक, तो सांगता कितें तो खंय 500 फ्लॅटाचो प्रोजेक्ट जालो. आमी सांगलें खंय ताका तो आमी तुका परमिशन दिवं, खोटें उलोवंक जायना. आनी तो सांगता माजी मंत्री सुरेश कुरळेकरान हें सगळें दिल्लें आसा. एकदम खोटें. 2022 हेका परमिशनां दिल्या. विश्वजीत राणे आसतना TC मिनिस्टर परमिशनाक राणे जाल्या. केदार नायका आसतना सायनी जाल्ल्या पंचायतीन. खोटें उलोवन लोकांक पानां पुसपाचो प्रयत्न करूं नाका. निसर्गाची वाट लावं नाका. निसर्ग तुमकां तुमची गत आहा पळय ती कशी करतली म्हाका कळचें सुद्दां ना. राजेश बाब, नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवान, नॉर्थ गोवान आमचो जो MP आहा तो हेजेर कांयच उलयना आनी सावथ गोवाचो जो MP आहा कॅप्टन विराटो तो सगळेच जाग्यार दिसता. श्रीपादा बद्दल सादे शब्द कूड फोन ती विर्यातून जेन्ना पळय 3 म्हयने सुद्दां जावंक इलेक्शनाक जेन्ना म्हाका विर्यातो कळ्ळो हांगा अंजुना येयलो जे पोल्युशन जालें म्युजीक पोल्युशनाचें बरें दिसलें मनाक. आमकां खरो तसो जावो MP तसो आसचो. जेन्ना मरे एक्टिविटिजम करून त्या राजकारणांत येता पळय तेन्ना ते अपेक्षा तो कितें डिलिव्हर करतलो म्हणून. ताका डावन टू द अर्थ आसता तो. हे आयत्या बिळार नागोबा येता तांकां कांय खबर आसना. विर्यातून हेंच्यांनी पयलीं मुर्खान काडलो तो कोण हो कोण खरें डिलिव्हर केलें 3 म्हयन्या भितर. कित्याक तो डावन टू द अर्थ एक्टिविस्ट. तो एक्टिविस्टांक खरी खबर आसता बारीक मसाजी गजाली. आयज तूं म्हणटा तो दक्षिणेक साकून पळय तो उत्तर गोंयान येवपाक कारण ताका जाण खबर आसा डावन टू द अर्थ. एक फायनल तुमचो जेन्ना तुमी जो इश्यू काडलेलो पळय तेन्ना बेनावलेंचे आमदार वेन्झिवाक्स एक स्पिडीन येयल्लो हेजे बद्दल कितें उलयता? बरें दिसता न्हू. एक्टिव्ह वचपाक जावो. राजकारणांत तुका कितें स्वताचें पोट भरून लोक म्हणून अशें करूंक जाय. एक्टिव्ह वचूंक जावो. आमदार हो मतदारसंघा पुरतो न्हू. थंय सुद्दां त्या आमदाराक जवळ 20-25 हजाराचें वोटींग आनी मतदार कनेक्टेड आसता. तिणी विचार कसो करूंक जाय? गोंया पुरतो करूंक जाय, मतदारसंघा पुरतो करूंक जायना. आयज सुद्दां गोंयांत पळय मंत्री आसा तांकां कितें दिसता आपूण त्याच मतदारसंघ गोविंद कळस आपूण पिरोळ जितको, विश्वजीत कळस आपूण वाळपय पुरतो, प्रमोद सावंत दिसता आपूण सांखळे पुरतो. तशें जायना. हांव म्हणटा कितें जेन्ना तूं असेंब्लीन येयलो आमदार तेन्ना तूं सगळे गोंयचो सरभोंवतणी विचार करपाक जाय. जो विजयन आतां एजेंडा घेतलेलो आसा ज्या मतदारसंघाचो लोकांची घाणे तशें प्रत्येक आमदारान खरें प्रत्येक मतदारसंघ प्रत्येकाच्यो अडचणी समजून घेवपाक जाय. नाल्यार कोण करतले? प्रत्येक जाण तर मंत्री म्हटलो म्हाका वाळपय लागता, म्हाका सत्तरी लागता, म्हाका पेडण्या लागता. तशें जायना बाबाचें. मंत्री हो गोंयच्या राज्याचो, तशें आमदार सुद्दां गोंया राज्याकूच लागता. आमदार जेन्ना थंय खंय येतले तेन्नाच खरें म्हणल्यार गोंयच्यो अडचणी आहा त्यो लोकां पर्यंत पावतली आनी त्यो सुटाव फक्त एसेंब्लीन जावंक शकता.
तुम्ही आमदार आमदार म्हणता पळय, आमदार खंयचे टिकेटी जिखता खूंय जंप मारता न्हू. पळय कशें आसा मरे, ते जंपिंग फ्रॉक तेजेर उलोवन कांय फायदो ना. जो मनीस देवाक फटयता मरे त्या मनशाक केन्नाच पातळूंक जायना. देवाक फटयता तो मनीस कोणाच कडेन सिन्सियर आसूंक शकना. तुका आमी म्हणटा सदीक म्हणा देवाक तरी भियारे म्हणटाले. हांव खोटे उलयना. आदी मरे खोटे उलयतकूच सिस्टम सुरू जावच्या पयलीं घाटीपण व्हरून उबे करताले म्हणजे खरें सांग म्हणून. ती घाटीक एक हें आसा, पंचायत आसता. आमी देवळान भितर वचून घाट मारता, भायर सदांच घाट मारिना. कित्याक मारप तेका कारण आसा. तुजें सगळें नेगेटिव्ह कितें आसा न्हू त्यो वयच्या त्या हांगांच्यान तूं देवळा कडेन वयचो म्हणून. त्या घाटी मळार रावन हे राजकारण्याचे फोटींग उलयले, तेंची गत कितें जाल्यार ते विचार कर. आनी प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. पयलीं कितें म्हणटाले मरे, कितें जाल्यार सगळें तुका वयर गावतलें. आयज वयर बी सगळें हांगरूच पळोवपाक गावता. आमी दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. कर बरें, तुजें बरें जातलें. राजेश बाब, तुम्ही आमकां आपलो मोलाचो वेळ दिलो, ताका लागून सिटी न्यूज गोवा आनी आउट ऑफ बॉक्स गोवाच्या वतीन धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं.